गोंयांत येता पयलीं आनी मागीर कलंगूट येता, कारण एक बरी ट्युरिस्टीक प्लेस अशी आमची कलंगूट फेमस आसा. पण ते येताना अशें दिसता की खुबशे ट्रॅफीक जॅम जाता, खुबशे कंजेशन जाता आनी मागीर ते ट्रॅफीक जॅम जालें काय ट्रॅफीक सेलाचेर खुबशे लोड पडटा की ते क्लियर करपाक. सो एक विचार घेवन हांव सरा कडेन येयलें आनी तांकां रिक्वेस्ट केलो की हेजो तुमी वापर करा, कारण आमी खुबशे पळयता की जेन्ना व्हडले क्रावड आसता किंवा ट्रॅफीक जॅम जाता की खूब कडेन अशे मेगाफोन यूज जाता. इवन आमच्या बिचार जे लायफगार्ड आसा तेंच्या कडेन सुद्दां अशे मेगाफोन आसात जे पब्लिकाक अवेरनेस करपाक यूज करता. सो म्हाका दिसलें की जर तर अशे मेगाफोन जर आमी कलंगूट आमच्या विलेजीन यूज केले जाल्यार खुबशे प्रॉब्लेम आसा ट्रॅफिकाचे ते कमी जातले. आनी म्हाका दिसता आमचो सर जो हालींच येयल्लो आसा खूब एनर्जेटीक आसा काम करपाक. मेगाफोन म्हणटा ते आमी म्हाका दिसता वॉयसान आमच्या सावंडाचेर लोकांक मॅसेज पावंक शकना. ते जंक्शनार बी एक आमचो ट्रॅफीक पुलीस एके जंक्शनार आसता आनी सरावंडींग खूब डिस्टन्सार कोणें समज एक मॅडमीन आतां म्हणटा पळय कोणें गाडी धरली नो पार्किंग हांगा सावन तेका उलो मारूंक आमकां शकना. कोणें मारता उलो पूण तेजे कानार पडना ते. मेगाफोन हो ऑब्जेक्ट आसा की सावंड बरो लावड आसा. आतां आमी मॅडमीन आतां दिला ते पळोवंक गेल्यार बरो सावंड आसा. म्हाका दिसता तो सावंड कानार कोणाच्या तरी पडटलोच शुअर, म्हाका गॅरंटी आसा. आनी मॅडम आनी थँक्यू म्हणटा हांव कितें हो न्यू वेरी गुड कॉन्सेप्ट. आतां मॅडमीन म्हणटा एवरीथींग इज बिकमींग डिजिटल वर्ल्ड AI आनी वी हॅव टू मेक यूज ऑफ आमची ही टॅक्नॉलॉजी की म्हाजें दिसता की कंजेशन वील बी एवॉयडेड. म्हणजे लोकांक कोण तरी तुका मोटरसायकल घेवन येता गाडी घेवन येता थंय पार्क करूंक सोदता, म्हाका तेका एक मॅसेज पावतली आमचे सांग ट्रॅफीक पुलिसांनी सांग. सो हांव हे आतां सद्या मॅडमीन आमकां 2 दिल्या. आय एम गोइंग टू यूज देम एज द जंक्शनाचेर येता. फॉर एग्जाम्पल कलंगूट पिड्ड्यार लोक बाजार येतो आनी कंजेस्टेड प्लेस ती 4 रोड जॉयन जाता तिका लोक खंयच्या खंय पार्किंग करता. एकलो पसून पुलीस आसल्यार पुलिसा कडेन 2 जाण पुलीस आसा ताका सांबाळना जायचे पडी, कित्याक ती प्लेस व्हडली आसा. सगळे कडेन पुलीस धांवूंक शकना. एका स्पॉटार तेणें रावलो तो थांबलो तो ड्युटी करता. एक एट डिस्टन्स ऑफ 20 मिटर 50 मिटर तो धांवन गेलो सांगपाक तेका जाल्यार हांगा अडचण जाता.